सर ग्रीन फिल्म फेस्टिवल गोंयान फस्ट टायम जाल्लो आनी त्या हितून शॉर्ट फिल्म आहले तितून तुमी पार्टिसिपेट केल्ले सो तेज्या बद्दल तुमी सांगचे म्हणटकच ऑपॉर्च्युनिटी आमकां मेवली की आमचें कितें हांगासर गोंयान आमच्यान खे भाशेन हॅल्प करूंक जाता पळय तशें त्या पासत आमी हितून भाग घेतलो आनीक फरेंच पळोवंक गेले खूब लोक आसलो खुबशे इश्यूज आनी सगळे फस्ट टायम फिल्म कशें करपाक जाय आनी कितें पळय तें इन अ सिंपल वे हांगा सगळ्यांक इन अ सिंपल वे शिकपाक मेवले आनीक असल्या गॅदरींग जाता आनी वर्कशॉप आसता पळय तेन्ना पार्टिसिपेट करीत जाल्यार वेगळो वेगळो लोकूय मेवता तुका जे खूब काम करता एनवायरमेंटा वरवीं आनीक एक चेंज येवपाक तुका तुजो होप वाडटा की आपणाचे इमिजिएट एनवायरमेंटाक कशे भाशेन तुज्यान हेल्प करूंक जातलो म्हण सर तुमकां एक कशें गमलें की एक असो फेस्टिवल जावपाचो आनी तुमी कशें पार्टिसिपेट जाले तुमकां कशें इन्फॉर्मेशन मेवलें हेजें म्हाका कोणी फ्रेंडांनी विडियोचेर हाजेर मोबायलार मॅसेज धाडले आनी तशें गमलें आमकां कितें जाण पार्टिसिपेट हाडलें आनी तुमच्या फिल्माचें नांव कितें हाडलें आमचे फिल्माचे नाव म्हणजे आमी नाव लास्ट पर्यंत थारावंक नासले पूण आपली आपणूच नाव ते त्या हाका सरफेस जाले सो नाव म्हणजे स्टे ब्लेस्ड आनी तुमकां पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेटूय मेवला आनी कशें दिसता तुमकां आनी लोकांनी एप्रिशिएटूय केला तुमच्या फिल्माक म्हाका दिसता की आनी कसले भाशेन यंग ओल्ड दुसरे दुसरे एरियाचे कोण एक्टिविस्ट कोण आनी सायंटिस्ट आनी स्टुडंट्स आनी प्रोफेशनल्स आनी इंटरनॅशनल बाग पासून आसलो हितून वेरियस कंट्रीज पिपल आसले सो तांकां मेळून खुबशे नॉलेज मेळटा आनीक होपूय वाडटा की सगळे ट्राय करता कशें कितें कितें करूंक जाता आमच्यान जे क्लायमेट चेंज जाता पळय ती कमी करपाक सो इन शॉर्ट अबावट युअर सेल्फ सांगचें आनी तुमचें नांव हांव दिवाडेचो म्हजें नांव लुईस डिसूजा आनीक म्हाका चड मोग आनी फशी म्हज्या गांवांचो आनी म्हज्या गांवा पासत वावरपाक केन्नाय कसली ऑपॉर्च्युनिटी मेवली जाल्यार हांव तातूंत पार्टिसिपेट जाता तूं ह्या फिल्मान पार्टिसिपेट जाल्लें तुजें नांव सांग आनी तुजो एक्सपिरियन्स कसो आसलो तें सांगचें हांव मिलिशा आल्मेडा हांव बोरवरीन रावतां हांव डॅम्पी कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड सायन्सांतलें लायक ओवरऑल एक बरो एक्सपिरियन्स आसलो खूब लोकांक मेळपाक मेळ्ळें खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें लायक म्हाजो एक्सपिरियन्स फॉर द फस्ट टायम सो लायक आमी आमच्या ग्रुपा वांगडा भायर वचून फिल्म शुटिंगाक गेली आनी मागीर बसून तो एडिटींग केलो सो ओवरऑल अ गूड एक्सपिरियन्स बाब तूं हितून आसलो कितें मॅसेज आसतलो तुजी ग्रीन फिल्म फेस्टिवलाचेर लोकांक म्हाजें नांव जगन्नाथ फडते सो पयले फाटो हें जाला इवेंट जाल्लो आमच्या गोंयांत सो म्हाका कॉलेजींतल्यान कळ्ळें ओके सो पयले फाट म्हणजे न्यू कितें तरी शिकोंक गावतलें म्हणून येयल्लो हांगा सो तेज्या वांगडा म्हाका खूब जाणां वांगडा इंटरेक्ट करूंक गावलें खूब जाणां वांगडा नॉलेज घेवपाक गावलो खूब जाणांचो बऱ्यो बऱ्यो गोश्टी कळ्ळें जे भायले सुद्दां येयल्ले लोक फॉरेनर बीन न्यू ते तेंच्या वांगडा इंटरेक्ट करूंक गावलें ओके थँक्यू सो मच थँक्यू तुमचें नांव कितें